Mososomi, dus mosode, wakarni duka karsanta. Dus mosorosnar, dus mosodoni, wakarni duka karsanta. Tu Jesus war mozo samlela kala shiro viswas तुझे मोसो देवता तुझे सुकिला मोसो मोगना आणि तुझे वसलो दावत तुझे सोशियता तुझ मोसो सोमी तुझ मोसो दे wakarni duka karsanta तुझ मोसो रोचनार तुझ मोसो दोनी wakarni duka karsanta. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भावणी भयणीनू आयचे हे मीस भेटयता एडविन आनी वेरोनिका तांच्या काजाराचें वरोस आयज. एडविन जावन आसा आमचो इंटरसेसर वॉरियर्स ऑफ गॉड आमचे टिमींत आसा तो एंड वी प्रे दॅट द लॉर्ड ब्लेस हिम. तेच पासून वेरोनिकाच्या बरी भलायकी पासो त्या मिसांत आमी मागुया आनीक देवान तांचेर आनी तांच्या भुरग्यांचेर ऑन शर्विन अँड शुला देवान तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूंक आनी तांचे स्पेशली वी प्रे फॉर द स्पेशल इंटेंशन ऑफ एडविन ऑल्सो दॅट ही हॅज आस्क्ड टू प्रे फॉर. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया फॉर फ्रांसीस आनी ताचे फॅमिलीक देवान तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूंक आनीक ऑल्सो फॉर मॅकिन्सली फॉर सक्सेस इन हीज स्टडीज अँड फॉर हीज जॉब. तेच भाशेन मोगाळ भावणी भयणीनू आयज म्हयन्याचे मीस फॉर द सोल ऑफ केनेडी फलेरो देवान ताचे आत्म्याची काकलूत करूं आनी ताका सुर्गींचें सूख फावो जावंक. इट्स ऑल्सो द मंथ्स मायंड ऑफ निकेलिना कार्डोजो फ्रॉम मोबोर. देवान तिचे आत्म्याची काकलूत करून तिका सुर्गींचें सूख फावो करूंक ह्या मिसांत आमी मागुया. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया आत्म्या पासत सेबास्टियन बाप्तिस्ट फर्नांडीस, लुइजा मारिया पेरेरा आनी लुकस फर्नांडीस आनी जोआव कायतानो दिकुना, एलेक्सिना फर्नांडीस हांच्या आत्म्या पासत ह्या मिसांत आमी मागुया. देवान तांच्या आत्म्याची काकलूत करून तांकां सुर्गींचें सूख फावो जावंक. मोगाळ भावणी भयणीनू हे पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतावन दूख दोरतोल्यांक बोगसोडे दिवच्याक तुवें तुका बापान धाडला. सुम्या काकुतकोर सुम्या काकुतकोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकुतकोर. क्रिस्ता काकुतकोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सुम्या काकुतकोर. सुम्या काकुतकोर. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवीदार देवा आमच्या काकलूत सारा बापा, तुज्या आदारान मात तुका फावो ते पोरी आमी तुजी सेवा करूंक पावता. तुवें बासायलोलें सूख जोडूंक आनी आमी धांवतना वाटेर आडलून पडोना जावच्याक तूंच आमकां सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची नावी तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. भाग्यवंत पावलून फिलिपकारांक बरयल्लें चिटी व्हेल्लें वाचप. म्हज्या भावा भयणीनो, हुर्बेन म्हजो पाटलाव करात आनी तुमकां मेळ्ळे आमचे नमुन्या प्रमाणे चलतल्यांचेर दोळे दवरात. खऱ्यानूच हांव तुमकां पुस्कोलदां सांगलें आनी आतां रोडून सांगतां. जायतीं जाणां क्रिस्ताच्या क्रुसाचेर दुस्मान जाल्ले परीर चलतात. तांचो शेवट निसणटोन
तांचो देव तांचें पोट, तांची वडविकाय तांचे लोजेर आसा. संवसारांतले वस्तू भायर तीं आनीक कित्याकूच मोल दिना. पूण आमचो खाशे देस स्वर्गार आसा आनी स्वर्गांत थावन एक सोडवंडार येतलो म्हूण आमी आशेन रावता. सोमी जेजू क्रिस्तो तो आपले पोरजोडीत कुडीचे उजवाडान हे आमचे होलके कुडीचें रुपांतर करतलो. सगल्यो वस्तू आपणाचे आदीन करून शकता तेच पदवेन तो रुपांतर करतलो. म्हणटोच म्हज्या भावा भयणीनो आनी प्रितीच्या इश्टानो, सोम्या सोवें थीर रावात. ताचो मोग आसा आनी तुमकां हांव आवडटा, कित्याक तुमी म्हजो संतोश आनी मोहिमेचो मुकूट. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब: संतोष बरीत आनंद बरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. संतोष बरीत आनंद बरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया ही उतरां म्हज्या कानार पडटोच केदो व्हडलो संतोश म्हाका भोगलो. आमी पावल्या जेरुजालेम. ताच्या दारवट्यार आमची पावलां. तुजे भितर रिगलां आमचे पांय. संतोष बरीत आनंद बरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. थंय सर्वेस्पराचें नांव वाखाणूंक इस्रायलाचो कायदो. थंयसर मांडल्यांत मनसुबेचे सोर्दे. दाविदाच्या गोराण्याचो सोर्दो. संतोष बरीत आनंद बरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. जो कोण देवाचे उतराक पाळो दिता असल्या मनशाक सोवें खऱ्यानूच देवाचो मोग संपूर्ण जाला. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवें आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. आपल्या शिसांक जेजून अशें सांगलें, कोण एकलो गिरेस्त मनीस आसलो आनी ताका एक मुकदोम आसलो. हो ताचे गिरेस्तकायेची वाट लायता म्हूण कोणें ताचे सोरशी वचून हाचेर फिर्याद दिली. हाका आपूण हाडून दोणयान विचारलें, तुजे विशीं हांव हें आयकोतां तें कितें? तुज्या कारबाराचो हिशोब दी, तर ह्या फुडें म्हजो मुकदोम जावंक तुका मेळचें ना. तेन्ना मुकदोमान आपणाच भितर म्हणलें, म्हजो दोनी म्हजे कडचें मुकदोमपण काण घेता म्हणटकूच हांवें आतां कितें करचें? खोडूंक म्हाका सोकोत ना, भीक मागूंक म्हाका लॉस दिसता. म्हाका मुकदोमपणा निकायिल्ल्या उपरांत कोणे तरी म्हाका आपणांगेर घेवचे खातीर हांवें कितें करचें तें म्हाका कळ्ळें. आपल्या दोनयाच्या एकल्या रिणकाराक आपूण ताणें पयल्या लागीं विचारलें, म्हज्या दोनयाक तूं कितले देवो आसाय? ताणें जाप दिली, 100 मापां तेल. हाणें ताका सांगलें, तुजें रीण पत्र घे, बेगीन बोस आनी ताचेर 50 बरय. मागीर दुसऱ्याक विचारलें, आनी तूं कितले देवो आसाय? ताणें परतिपाळ केलो, 100 मापां गोंव. हाणें ताका सांगलें, तुजें रीण पत्र घे आनी 80 बरय. आनी तोजवितेन आपलें काम केलें म्हूण त्या नाडबुदीच्या मुकदोमाक दोनयान वाखाणलो. कित्याक संवसारी मनशां आपल्या सारक्या लागीं चलता गोळटाना उजवाडाच्या मनशां परस अदीक तोजवितेची. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाल भोंवणी भयणीनो, म्हाका जर तर म्हज्या घरा वचूंक जाय जाल्यार थिंगा फुडें
1 किलोमिटराच्या उपरांत एक ब्रिज आसा. ती ब्रिज म्हाका सदांच क्रॉस करूंक पडटा, वचूंक आनी येवंक. आनी डेली मोगाळ भोंवणी भयणीनू सांजच्या वेळार हांव केन्ना केन्ना जेन्ना वेता हांव घरा अरावंड 5:30 इन द इवनिंग, जेन्ना ते वाटेंतल्यान हांव वयता, एकदम दूख भोगता कित्याक कितें कितें त्या ब्रिजीचेर चलता, आमची तोरणाटीं कितें कितें कोत्तात, वायट वस्तू, सोरो, ड्रग्स, इवन प्रॉस्टिट्यूशन. दूख भोगता मोगाळ भोंवणी भयणीनू. whenever I pass that side and I come. मोटरां थिंगा सायडीन खूंय कोणशाक पार्क आसतात आनी थिंगा भितर कितें कितें चलतात. इट्स व्हेरी व्हेरी सॅड. आयचें पयलें वाचप जेन्ना हाचेर हांव नियाळ कोत्तालो, आय रिमेंबर्ड ऑफ दीस इन्सिडेंट. वागून पावलो म्हणटा, खरेंच हांवें तुमकां पुस्कोळदां सांगलें, आतां रोडून तुमकां सांगता, तुमचें जिवीत बदलात. रोडून तुमकां सांगता. जायतीं जाणां क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्ले परी चलतात. मोगाळ भोंवणी भयणीनू, जेन्ना आमी संवसारी वस्तूचेर आमची आशा, वी आर अगेन्स्ट द क्रॉस ऑफ क्रायस्ट. आनी एक कोडेन फिलिपकाराच्या चिटींत चॅप्टर 3 वर्स 10 भागीवन पावलो म्हणटा, not 3:10, 1 Corinthians 1:18, पयले कोरिंथीयांच्या चिटीन 1:20 18वी वोडी हांगासर भागीवन पावलो म्हणटा, खरेंच म्हणटा तो, कुर्साचो निरोप इबाड जाता तांकां एक पिशेपण. पूण तुका आनी म्हाका, आमकां जी तारण न्हू, हे देवाची शक्ती. तारण मेवता तांकां एक देवाची शक्ती. द क्रॉस ऑफ क्रायस्ट इज द पावर ऑफ गॉड फॉर यू एंड फॉर मी. म्हणल्यार मोगाळ भोंवणी भयणीनू, पावलो वॉट इज ही ट्रायंग टू से? संवसारी वस्तूचेर तूं आशा दवरिनाका. हे सगळें वायटेपणाचें जिवीत, पोजोडपणाचें जिवीत, बेबदिकायेचें जिवीत, ड्रग्स, हे सगळें सोडात. फॉलो क्रायस्ट. द ओनली वे टू रिसीव salvation is the cross. आमच्या जिवितांत कोश्ट आहात, जायते आहात. वी हॅव टू एक्सेप्ट द क्रॉस. सिंपल मेसेज. भागीवन पावलो म्हणटा आनी गलेसकाराचे चिटीन 2:20 वोडी, जियेता तो हांव न्हय, पूण क्रिस्त म्हजे सोबें जियेता. इट इज नो लॉंगर आय दॅट लिव्ह, बट क्रायस्ट हू लिव्स इन मी. असलें जिवीत मोगाळ भोंवणी भयणीनू तुवें आनी हांवें ह्या संवसारांत जिवंक जाय. पर फाटी कोणागेर गेल्लो हांव, आय एम नॉट जस्ट टॉकिंग अबाउट दॅट पर्सन, बट आय हॅव सीन जायती जाणांनी तांकां आतां दे वॉन्ट समथींग मॉडर्न. दे वॉन्ट द रेझरेक्टेड क्रायस्ट. तांच्या घरांत दे हॅव द रेझरेक्टेड क्रायस्ट. जीसस क्रुसिफायड इज रिमूव्ड फ्रॉम द हाऊस. We are resurrected people म्हणटात. Yes, you are resurrected people, right? But are you living Christ? हांव जाणा, ओके, तुवें जेजू आतां पुनर्जीवन जाल्लो आसा, वय खरें, पूण तूं खरेपणी तें जेजूक तुवें जिवीत तूं जियेता काय? आस्क योरसेल्फ. ओ इट्स ओन्ली फॉर द शो न्हू. कुर्साचो निरोप इबाड जाता तांकां एक पिशेपण. हाचे वाचपान लेगून हांगासर लेगून भागीवन पावलो म्हणटा, कितें म्हणटा तो, क्रिस्ताचे दुस्मान जाल्ले आसात तशे भाशेन तुमी चलतात. तांचो शेवट निसणटोण. दोज हू डू नॉट एक्सेप्ट द क्रायस्ट, इन अदर वर्ड्स, जी कोण क्रिस्ती जिवीत जियेना, तांचें निसणटोण जातलें. अँड दॅट इज गॅरंटीड. तुमची भुरगीं बाहा कितें करतात खंय थिंगा हिंगा. आय एम गिवींग एग्जाम्पल ऑफ ओन्ली वन ब्रिज. गोंयांत कितल्यो ब्रिजो आसात आनी सगळे ह्या हांगासर ह्या कोणशान त्या कोणशान आमचींच भुरगीं आसतात थिंगा, आनी कोणाचीच न्हू, आमचींच भुरगीं. लूक इन टू युअर हाऊस. चॅक ऑन युअर चिल्ड्रन. दॅट इज इम्पॉर्टंट. मोगाळ भोंवणी भयणीनू, जेजूक जाय आमी सगळीं, आमी ताची भाव भयणां, सगळीं आमी ताचे बरोबर आमी आसूंक ताका जाय. पूण
ह्या संवसारान आमी आमचें जिवीत कशे भाशेन आमी जियेता. संवसारी शिव वर्तमान तो सांगता, संवसारी मनशां कितें करता, नाडबुड्यान चलतात, पूण उजवाडाचीं भुरगीं कशें दे आर मोर सिंपल, एंड वी आर कॉल्ड टू लिव अ सिंपल लायफ. Sogle Jesu sorpita kushin sorhau betoita sodats mokon tachir pation som yadai hau chieda Sorvos audita, Sorvos audita, sorvos audita, Sorvos audita, Soglots maka, sorvonara, hau somorpita. Sorvos audita, Sorvos audita, sorvos audita, Sorvos audita, Soglots maka, sorvonara, hau somorpita. मोगाल पावणी भोणीनू हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानता तसले जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापा, ही जेजूच्या कुडी रोगताची निर्मळ भेटवणी तुझे मुखार चोडू. तिका लागून तुझे शुभा काकलुतीचो पावस आमचेर, तुझ्या पातकी भुरग्यांचेर ओत म्हूण आमी मागता. तुझे पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोरेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर्फ कालेन सोर्फता आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासनीचे तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिनवासताव जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनीक देणे. आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकूल चडना, तरी असले परातोन करून क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमीच तुजे कुरपेंत वाडत वेताव. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजे किर्तन निरंतरी गायताव. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कश्ट मारून सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसोणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशे पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब घेवन बावरताचो गूट परगोठुया. सोम्या जेजू, तुझे मरण आमी समोरताव, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगोडटाव.
तुझ्या येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपोनी उडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटलो आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागिवन बापा, फिलिप नारी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा गोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती तिच्या पोती भागिवन जुजे, भागिवन दोर मृता आनी सोर्फ काली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला तेंच प्रार्थना सगळीं काळजांताव बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इरास आयज आमकां दी आनी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तान्नेक पडो दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सावस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोर मृतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बरी करून मोगान एकामेकाक पळयात, काळजांताव देवाची शांती दिवया. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. मोगल भावणी भयणीनो, हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो सोडवणार. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. मोच्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत बोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुज्या दर्शनान म्हाका मेळटली आनंदाची भरती.
प्रार्थुया. सोर पदवीदार आणि दयाल बापा, तुझें देवीक बळ आमच्या जिवितांत ओदीक ओदीक पोरजोळशें कोर. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या जेवणांत तुवें आमकां पोट्टून जिवान आनी गोठायेन भरल्याय. तातूंत बासायल्लें सोर्गींचें सूख जोडूंक ह्याच जेवणा वरवीं आमकां तयार कोर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Gesù, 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 Zatu Maga Gesù, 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 Zatu Maga Gesù, Gesù, तुझे नाम बापा निवडले बोडव्यान पोरगोडले मारये उचारले जेसू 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 जातू मागा जेसू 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 जातू मागा जेसू.